मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हो आयतार वर्साचो 26वो आयतार संभ्रमता. आनी ह्या आयतारा आमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो वांजेल सांत मार्काच्या वांजेलांतलो आयकोंक मेळटा. 8वो अध्याय 27 वळींतावन 33 वळी पर्यंत. ह्या वांजेलांत आमकां पयल्या सुवातेर आयकोंक मेळचें तें घडीत जेजू गालिलेयांतावन सेजारिया फिलिप्पी म्हणल्या गांवाक येता. आनी थंयसर शेहरा भितर वचना शेहरा भोंवतणी आशिल्ल्या हळ्ळ्यांनी तो भोंवन आसा आपल्या शिसां सांगाता बरी खबर देवाची परगट करूंक. सेजारिया फिलिप्पी म्हूण सांगल्यार कितें? ही एक सुवात, हें एक शहर बांदिल्लें फिलिप्पान हेरोद रायाच्या पुतान. ताका हेरोद रायान दिल्लो तो वांटो. आनी सेजारिया म्हूण सांगल्यार सीजर अगस्टस ताच्या नांवार बांदिल्लें तें शहर. फिलिप रायान सीजर रायाच्या नांवान बांदिल्लें तें शहर. आनी ह्या शहरांत जायतीं देव तेंपलां आशिल्लीं. पागान देव तेंपलां, हेर देवाक आराधन करचीं देव तेंपलां. ग्रीक घरांक एक तेंपल आशिल्लें. तशेंच बाल देवाक म्हणून बांदिल्लें एक तेंपल आशिल्लें. आनी थंयसर राया खातीर बांदिल्लें एक तेंपलूय आशिल्लें. रोमा घरांत वस्ती करचो तो राय रोम शहरांत, ताचे खातीर बांदिल्लें एक तेंपलूय आशिल्लें. आनी थंयसर बली भेटोवची आनी त्या रायाक आराधन करची एक रिवासी आशिल्ली. पूण जेजू ह्या जाग्यार येवन आपल्या आपोस्तला लागीं एक सवाल विचारता. कसलें सवाल तें? लोक हांव कोण म्हूण सांगता म्हणून. लोक हांव कोण म्हूण चिंता. ह्या सवालाक जबाब दिवंक जावंक पुरो आपोस्तलांक इल्लोसो वेळ लागलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार पयलें जेजून विचारलें सवाल, लोक म्हजे विशयांत हांव कोण म्हूण सांगता म्हणल्या वेळार तांणी जबाब दिल्ली, तूं एक प्रॉफेट, एलिया सारको या जुआंव बाप्तिस्ता सारको. पूण जेजून हें आयकोन दुसरें सवाल विचारलें, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? मोगाळ भाव भयणीनो, हांगासर जेजून कित्याक हें सवाल विचारलें म्हणलें एक चिंतप आमच्या मतींत येवंक पुरो. जेजूक आपल्याच विशयांत हेरांत हांव आयकोंक आशा म्हणून न्हय. कित्याक जेजू जावन आसलो देवाचो पूत. तो जाणा आसलो देवातान आयिल्लो देवाचो पूत. ताका आपणाची जाणवाय संपूर्ण तरान आशिल्ली. ताका हेरांनी सांगत जाय म्हूण गरज नासली. पूण ह्या सवालाक एक कारण आसा. कसलें हें कारण? पळया, जेजू आपोस्तलां संगी इतलो तेंप भोंवलो, ताणें अजापां केलीं, बरी खबर परगटली, हेरांक गूण केलें आनी तशेंच जायत्या जाणांक शीस जावंक ताणें आपयलें आनी ते शीस जाले. पूण ह्या संदर्भी जेजूक जाणा जावंक आशिल्लें ते कितें चिंतात गे म्हणून आपणा विशयांत. तांणी सारक्या रितीन आपूण कोण म्हूण समजूनी आसा म्हणून ते समजले की या कितें म्हूण ते चिंतले जेजू विशयांत. आनी जेजून विचारलें तें सवाल आज आमकांय एका रितीन दसूंक जाय. हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात? जेजून केल्लें तें सवाल. आनी त्या सवालाक आमी जाणाव सांत पेद्रून दिल्ली ती जबाब, तूं जावन आसाय क्रिस्त देवाचो पूत. पूण ह्या घडये जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक? पेद्रू, मासा रक्ता वरवीं हें तुवें सांगचें न्हय. मासा रक्ता वरवीं हें तुका उगडापण केल्लें न्हय.
हे म्हज्या बापानच तुका उगडापे केला, असो अर्थ कितें. मग भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजू आमकां कोण म्हणले सवाल आमकां विचारूंक जाय. पळय, ह्या संवसारांत जायत्या रितीन लोक जेजूक स्वीकार करता. थोडे जेजू एक व्हडलो प्रवादी म्हणून स्वीकार करतात, देवाचो मनीस म्हणूनय स्वीकार करतात. कित्याक म्हूण सांगल्यार सांत भक्त देवाचे मनीसय म्हणटा आमी. आनी तितले मात्र न्ही, अजापाकडचो मनीस, वपारींनी उलोवचो मनीस, एक मेस्त्री, एक वैज, हेरांक गूण करचो मनीस, हे सगळे चिंतापू लोकांत आसले आनी अजुनूय लोकां मदें आसा. जर तर आमी जायत्या लोकां कडेन विचारलें तर जेजू क्रिस्त तूं कितें म्हूण चिंताय जेजू क्रिस्ता विशयंत, तो एक बरो मनीस, तो एक प्रवादी, तो एक देवाचो मनीस म्हणटात. सबार लोक जेजू देवाचो मनीस म्हणटात, बरो मनीस म्हणटात, प्रवादी म्हणटात, अजापाकडचो म्हणटात, वैज म्हणटात. पूण हें सगळें सारकें, हाका आमी विरोध करना. पूण आतां आमच्या जिवितांत जेजू कोण म्हणले एक सवाल आमकां दसोवंक जाय. जेजू फकत एक बरो मनीस गे, जेजू एक प्रवादी गे, ना. आमकां जेजू जावन आसा देव. हें सत आमी जर तर आमच्या जिणेंत जियोंक शकता, समजोंक शकता, स्वीकार करूंक शकता आनी हेरांक तें वांटूंक शकता, तो वळ आमचो बोवार्थ नीज जावन घट म्हणयत. सांत पेद्रोन दिल्ली ती जबाब आमची जबाब जावंक जाय. आमच्या जिवितांत जेजूक आमी सोडवणदार, सोमी, देवाचो पूत, देवच म्हूण आमी स्वीकार करूंक जाय. तें पयलें. आतां दुसरें, जेजू कितें म्हणटा. सांत पेद्रोन सांगलें, वय तूं जावन आसा क्रिस्त देवाचो पूत. पूण ह्या सवालाक जबाब जावन जेजू सांगता, मनशा पुताक धरतले, दग दितले आनी कश्ट दितले आनी जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जातलो म्हणून. हें आयकल्ल्याच पेद्रोक एका रितीची बोगणां आयली. हें तुका घडोवंक नजो सोम्या, पेद्रो म्हणालो. हें तुका घडोवंक वचूं नजो. कित्याक तूं ह्या संवसाराक आयिल्लो आमकां सुमेस्तांक राखोवंक, सांबाळूंक. आनी पेद्रूच्या आनी शिसांच्या मोतींत आशिल्लें कितें. जेजू हाडून येतलो एक संदेश. ह्या संवसारांत आर्थीक, रिलिजियस आनी राजकीय स्वातंत्र्य हाडूंक म्हणून. तांचें चिंतप जावन आसलें जेजू ह्या संवसाराक आयला मेस्साया जावन. मेस्साया म्हूण सांगल्यार कालें पोरण्या तस्तामेंतांत आसलें चिंतप. मेस्साया म्हूण सांगल्यार तो आपल्या सर्व वैरींक पाडाव करतलो आनी राजकीय आनी तशेंच आर्थीक आनी रिलिजियस स्वातंत्र्य जुदेव लोकांक हाडटलो. हें जावन आसा काम एका मेस्सायाचें. हें जावन आसा काम देवातावन येवच्या मनशाचें. आमकां स्वतंत्र हाडूंक, आमच्या जिवितांत, आमच्या हातांत सर्व राजवडकी दिवंक तो येतलो म्हूण जुदेवांचें चिंतप. आनी ह्या घडये पेद्रोन आशिल्लें तें चिंतप चिंतून तो कितें म्हणालो, सोम्या हें तुका घडना जावं, तुका मरण येना जावं, तुका तांणी कश्टू नजो, दोगदू नजो. आनी तो वळ जेजू ताका जबाब दिवन कितें म्हणटा, चल सैताना हांगा तावन. कित्याक तूं मनशा बरी चिंताय, देवा बरी चिंतिनाय म्हणून. तर मग भाव भयणीनो, ह्या उतरांचो संदेश कसलो. ह्या उतरांचो संदेश आमी समजून घेवंक जाय. हांवें थोडे फावटी म्हज्या प्रसंगा वेळार, मिसा वेळार प्रसंग करता आसतना ह्या लोकां कडेन उलोवन आसतना तांकां एक विचारचें सवाल, तूं क्रिस्तांव कित्या खातीर.
तुझे मध्ये आणि हेर धर्मामध्ये तफावत कसली? या तुझ्या जिवितांत तू क्रिस्तांव कित्याक म्हणताय? आपण क्रिस्तांव कित्याक म्हणताय? तांचे जबाब थोडे फावटी सांगतात, हांव क्रिस्तांव कित्याक, म्हाका जेजू मुखांत्र बोगसाणें दिवचो स्पिरीत मेळ्ळा, हेरांचो मोग करचो स्पिरीत मेळ्ळा, हेरांची सेवा करचें तें प्रेरण मेळ्ळां म्हणून. तें सगळें सारकें. हें सगळें आमकां मेळ्ळां. कित्याक आमकां देवान दिल्ल्या कृपे मुखांत्र आमी हेरांक बोगसूंक शकतांव, हेरांची सेवा करूंक शकतांव, हेरांच्या जिणेंत आमी पावोंक शकतांव, आमच्या जिवितांत शांत समाधान भोगूंक आमकां जेजून जायत्यो वाटो दाखोवन दिल्यात. तें सारकें. पूण ती एक बरी जबाब न्हय. बरी जबाब कसली? हांव क्रिस्तांव कित्याक? तूं क्रिस्तांव कित्याक? मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत होंदोन आसा जेजूच्या जिवंतपणाचेर. जर तर जेजूचें जिवंतपण आमच्या जिवितांत घडलें तर आमचो सगळो भावार्थ कोसळलेले बरे. आमच्या भावार्थाक एक बरें थळ नातिल्ले बरे. जर तर आमच्या भावार्थाक थळ जाय, आमचो भावार्थ घट जावन उरोंक जाय, हाका प्रत्येक जावन चिंतप आनी भावार्थाचो गोठ आनी भावार्थाचो अनुभव जावन आसा जेजूचें जिवंतपण. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत हर एक दीस आमचें जिवीत जियेवन आसतना जेजूच्या जिवंतपणाचो तो सार आमी प्रगट करूंक जाय. जेजूच्या जिवंतपणाची ती सकत आमी हेरां थंय वांटून घेवंक जाय. जेजूच्या जिवंतपणाचें तें प्रेरण आमी हेरां थंय ओंपूंक जाय. हें जावन आसा खरें जिवीत. हें जावन आसा खरें क्रिस्ती जिवीत म्हणयत. त्या देखून जेजून सांगली उतरां आज आमच्या जिणेंत सार्थक जावंक जाय. मनशा पोताक धरतले, कश्ट दितले, दग दितले, जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा मनशा पोत जिवंत जातलो आनी जेजू जिवंत जालो आनी जेजू जिवंत जावन आमकां सुमेस्तांक ताणें स्वतंत्र हाडलां. कसलें स्वतंत्र? आत्मीक स्वतंत्र. आत्मीक स्वतंत्र जावन जर तर आमच्या जिवितांत आमी जेजूचें जिवीत जियेतांव, तवळ आमकां कांयच उणेना. आमी जावंक पावतांव जेजूचे खरे शिस. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा हो वांजेल वाचून आयच्या लितुर्जेंत वांटो घेवन आमी समजोन घेवंक जाय, आमी जावन आसाव जेजूचे खरे शिस आनी आमी क्रिस्तांव जावन आसाव जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या बऱ्या खबरे मुखांत्र आनी जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या स्पिरिता मुखांत्र आमी जिवंक जाय. तवळ आमच्या जिवितांत आमी सांगूंक शकता, तूं जावन आसाय क्रिस्त देवाचो पूत. तुज्या जिवंतपणा मुखांत्र आमी आमचें जिवीत जिवंक शकतांव आनी ती बरी खबर आमच्या जिविता मुखांत्र हेरांक प्रगट करूंक शकतांव. तर मोगाळच्या भाव भयणीनो, ह्या आयतारा दीस ह्या हप्त्यांत आमी प्रयत्न करया जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या बऱ्या खबरेचो तो सार आमी जियेवन हेरां थंय आमी जेजूच्या जिवंतपणाची ती बरी खबर प्रगट करूंक आमी प्रयत्न करचे आनी आमच्याच जिविता मुखांत्र हर एका घडये आमच्या संबंधांत, आमच्या दिसपट्ट्या कामांत, आमच्या विशेवांत, आमच्या दिसपट्ट्या कश्टांनी आमी जर तर जेजूचें जिवंतपण जिवंक प्रयत्न करतांव, खंडीत जावन आमी सांगोंक शकतले हांव, तूं जावन आसाय क्रिस्त देवाचो पूत. मागया आमी ह्या कृपे खातीर ह्या एवकरिस्तीक
बलिदानांत आमी वांटो घेत आसतना.